विजीट केली, सरप्राईज विजीट केली लोकांक लागून आणि तुम्ही तांची क्रायसीस आयकून घेतले, दोन्ही बांय पळयल्यो आणि तुम्ही सांगले ते प्रमाणे PWD हेल्थ ऑफिसर आयिल्ले हांगा. सो तांच्यांनी सॅम्पल टेस्ट करून सॅम्पलिंगा व्हेल्या. आतां मुखावेले स्टेप कितें जातलो हाजेर? आयज आमी तळसाय गांवांत जो प्रसार माध्यमांतल्यान सोशल मिडियांतल्यान जो विशय हायलायट केल्लो ताजेर वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया ह्यो सोशल मिडियाचेर येताल्यो. ताजी वस्तुस्थिती कितें आसा हें पळोवपाक आमी आसा सांगे एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा आमी ह्या गांवांक आयिल्ले, तळसाय गांवांक आयिल्ले. आमी गांवच्या लोकांची भेटी घेतल्यो. तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आमी वचून पळयले. ह्या गांवांत प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांय आसा आनी एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली बोरवेल आसा. प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता. तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता, आमी उपयोग करता. ताचे नंतर आमी दोन्ही बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो. त्यो दोन्ही बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा, लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा. एक जी आसा तशी स्टोन वॉल आसा जी चिऱ्यांनी बांदून काडलेली आसा बांय, पण आनी दुसरी जी आसा ती मड बांय आसा. सो आमी वचून थंय पळयलें की उदक जें आसा तें गाडूळ जाल्लें आसा. ताका ग्रीन येलोइश कलर जो आयिल्लो आसा, थोडे फार स्नेक आसा बेबे आमकां एक दिश्टी पडले त्या बांयक. सो आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला की टायमींग जें आसा तें उदक जें आसा तें पिवू नाका. आणि एट द सेम टायम आमी ड्रिंकींग वॉटर जे आमचे डिपार्टमेंट जे हांगा आयिल्ले तांकां सांगलां की एडिशनल एक टाकयेची हांगा वेवस्था कर. कारण बोरवेलाची एक टाकी जेन्ना उदक भरलें जेन्ना तें उदक सोंपता पर्यंत दुसरें हें करता पर्यंत वेळ लागता. सो आमी आमकां एश्योरन्स दिला की इमिजिएटली आसा बाय नेक्स्ट वीक पयलीं जी आसा ते हांगा एक 2000 लिटराची आसा जी टाकी जी आसा ती उदकाची प्रोवायड करतले. सो एक टाकी भरली म्हणटकर आसा तेन्ना दुसऱ्या टाकयाचें आसा तें उदक तांकां पिड्याक उपयोग करपाक मेळटलें. तरी आसतना आमी लोकांचो आमचो कॉन्टॅक्ट डिटेल घेतला आनी ड्रिंकींग ऑफ वॉटर तांच्या ऑफिशलाक आमी सांगलां एज एन वेन तांकां टँकराची गरज पडटा तांकां प्रायोरिटी बेजिसाचेर आसा ते पिड्या खातीर ती टँकराची आसा ती सोय करून तांकां उदक पावोवचें अशें आमी तें डायरेक्शन आमी तांकां दिल्लें आसा. त्या बरोबरच कन्सर्न जो ह्या गांवचो सरपंच आसा चंदन उदरकर ताका आमी सांगलां की जी चिऱ्यांनी बांदलेली जी बांय आसा ती इमिजिएटली आसा ती उपसून जी आसा मनसून जातकर उपसून जी आसा ती बांय तांकां फूल रिनोवेट करून दिवची आनी त्या बांयचें सगळें डिसील्ड करून किंवा रिंग सिस्टम घालून जे आसा तांकां पिड्या योग्य त्या बांयचें हें करून दिवचें. त्याच बरोबर कोण भुरगे खेळटा आसतना किंवा त्या बांयक स्नेक आसा खेळटा आसतना कितें त्या बांयक पडूं नाका म्हणून तांकां सांगलां की ते बांयचेर आसा ती एक नेट घालून नाल्यार केज घालून ती पॅक करून दवरून आमी तांकां सांगले कडेन आसा. पण तांचें म्हणणें आसा जे तुमी बोरींग आसा, बोरिंगाचें उदक बोरिंगाचें उदक पचकें येता आनी गोंयकार तुका खबर आहा पचकें उदक केन्ना गोंयकार खायना. गोंयकार म्हणटा गोंयांत सॉल्टेड उदक ना जाल्यार ताका टेस्ट वचना आनी कळोवंक येता. तांचें एक म्हणणें आसा की जे खावपाक तुमी म्हणटा बोरवेल यूज करता, बोरवेलीचें उदक निवळय दिसता, सुंदर दिसता, पूण ताका टेस्ट ना. हाजेर तुमची प्रतिक्रिया कितें आसा? पळय आयज आमी कितें केलां ज्यो 2 बांयी आसा आनी प्लस एक बोरवेलाच्या तिनी उदक जें आसा तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी टेस्टिंगा खातीर दिलां. फाल्यां ताजो टेस्टिंग जेन्ना रिपोर्ट येतलो फाल्यां अशें जर ते पिण्या योग्य ना बोरवेलाचे सुद्दां जर पिण्याचे योग्य ना जाल्यार ताजे अल्टरनेट तांकां पिण्याची पाण्याची वेवस्था जी आसा एडमिनिस्ट्रेशना थ्रू केली गेली वयतली. आतां तो रिपोर्ट आमी आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक टेस्टिंगा कडेन हो तिनी 2 बांयचो आनी हाजो रिपोर्ट जो आमी टेस्टिंगाक दिल्लो आसा. पूण सत्य परिस्थिती आज तुमी हांगा पळयली इवन तुमकां दिसलें खरेंच त्या लोकांक उदक पिवपाची परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्ली आसा, कठीण परिस्थिती? सत्य वस्तुस्थिती अशी आहा की दोन्ही बांयचे जेन्ना आमी पळयले कारण एक दोन्ही बांय ज्यो आसा त्यो एक खालत्या पातळीचेर आसा. जेन्ना पावस पडटा किंवा बाकीचे जाता उदक जें आसा तें गाडूळ जाता. त्या आमी दोन्ही बांय कडेन पळयलें तें ग्रीन अशें उदक आसा, येल्लो अशें आसा. तें पळयल्यार अशें दिसता तें पिण्याचें योग्य ना. पण बोरवेलाचें आसा तें उदक जें आसा जेन्ना हांवें पळयलें तें बोरवेलाचें क्लीन आसा. पूण आतां आमकां टेस्टिंग करतकच कळटलें की कितके फार तें पाणी पिण्या योग्य आसा की ना हें आमकां ताजे नंतर टेस्टिंग रिपोर्ट येतकर कळटलें. आतां पळयलां की आतां ह्या गांवच्या लोकांक बोरिंगाचें उदक पिवपाक पडटा आनी 100% टॅप कनेक्टिविटी सरकारान डेटा प्रोड्यूस केल्लो आसा. सो आजून पर्यंत थोड्या गांवांनी पळयता आमी कनेक्शनाच ना नळाची. जाल्यार ह्या गांवांनी कित्याक उरल्या ही आनी कसो सरकार सांगूंक शकता? प्रत्येकान कशें की वॉटर कनेक्शन हें घेवपाची इंडिव्हिज्युअल जबाबदारी आसा. तेणी कन्सर्न पंचायतीक एप्रोच जावन कळ्ळें न्ही की आपल्याक बाबा मिटर जाय किंवा हें जाय त्या पद्दतीन तांणी रिक्वेस्ट करची पडटली की उदकाच्या कनेक्शनाक तांणी अप्लाय करचें पडटलें. उदकय ना जाल्यार कशें अप्लाय ना करता? थोडीफार कशें की ताणें जेन्ना एप्लिकेशन केल्ली जर पेंडींग आसा जाल्यार तुमी ती आमच्या निर्देशनाक हाडची. त्या पद्दतीचें आमी डायरेक्शन कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां आमी
जे नळाचें कनेक्शन किंवा म्हणा किंवा पायपलायन आसा ताजें इमिजिएटली ताजें कनेक्शन हें करपाक आमी तांकां योग्य डायरेक्शन दितले. तशेंच आतां म्हाका ड्रिंकींग वॉटर हांचे कडच्यान एक कळ्ळां की ऑलरेडी ह्या एरियेक उदकाच्या पायपलायनीचो टेंडर जो आसा तो ऑलरेडी तेमी हें केल्लो आसा, प्रोसेस करून तेमी तो फ्लोट केल्लो आसा. सो टायम बींग त्या वेळार तरी तांणी सांगलां की आपण एक 2000 लिटराची टाकी हाडून हांगा करता आनी सद्याक पिवपाचो, कारण आतां मनसून आयिल्लो आसा. आमी दोनूय बाये कडेन गेले की ती बायेची शेळी माती आसा आनी आयच्यान पिवपाची किती तांची समस्या कशी आयच्यान पिवपाचे सद्याक ते बोरवेल यूज करतात काय? बोरवेलाचे ते पिण्याचे पाणी ते फक्त यूज 10 मिनटां करतात. येत म्हणटा ते. पळय कशें आहा की ग्रावंड लेवल वॉटर जे आसा आतां टाकी जर भरलेली आसा हांगा एक टाकी आसा ती आमकां दिसता, एक टाकी भरली परत ती भरतकर परत तूं चालू मारल्यार टाकीचें उदक भायर पडटलें. सो ताका अल्टरनेट टाकीची अरेंजमेंट जाय, कारण कशें की ग्रावंड लेवल जे उदक जे आसा मे एंडींग किंवा पावस पडचे पयलीं ताची पातळी कमी आसता. सो कमी असल्या कारणान कशें की एक तुका कशें की आतां तो 3 फेज जो तेमी मोटर घातला 3 फेजाक तुका उदक जे आसा तें फास्ट येता. सो तें उदक ग्रावंड लेवल बेगीन सोंपल्या कारणान कितें जाता की तुका अर्दवर परत तें रावचें पडटा. सो तांकां तेयी डायरेक्शन दिलां की बाय नेक्स्ट वीक पर्यंत जो आसा जो पंप 3 फेजाचो बसयला तो सिंगल फेज कर, सो दॅट कंटिन्यू टाकयाक एक टाकी भरली की दुसऱ्या टाकयाक तुका आमकां शिफ्ट करपाक बरें जातलें. त्या निमित्तान कंटिन्यू उदकाचो फ्लो ह्या लोकांक मेळपाक बरें जातलो. टायम बींग आमी आसा ती आयच्या खातीर आमी ती अरेंजमेंट हें केला. आनी उदक सुद्दां कमी पडटा जाल्यार हांवें डिपार्टमेंटाक कन्सर्न सांगिल्लें की टँकराची तांकां वेवस्था कर. एक मनशाचो तांचो कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा तो तांचो आमी ड्रिंकींग वॉटर तांच्या ऑफिशियला कडेन दितले. तांचो जेन्ना फोन येतलो इमिजिएटली आमी तांकां टँकराची जे पिण्याचें उदक आसा ताची आमी वेवस्था करतले.